हाय, आईची रेसिपी पिया नातीला मुलंगीचे सन्ना पोळो लायक कुरकुरी जेवण रुची असता कशकच म्हणून पळया 3 मुलंगी धुवून घेऊन त्याचे साले काढून घेतस आणि तो सहज कुणा आटा पोळ जाता ते असे धाडून घेऊ का कांतीला रे जाता जस्ट एक पुटी पुटी शेजाला पुरो चड लानाकच नाका मला अशें केल्यार आमी सन्ना पोळ खातना लायक तोंडा मेळटा लायक रुची जाता कलराक एक व्हड टेबल स्पून काश्मीरी मिरसांगे पिठी हें थीक ना अर्ध टीस्पून थीक मिरसांगे पिठी अर्ध टीस्पून हिंगा पिठी आणि 1 टीस्पून कॉर्नफ्लोर थोडे घाला पुरो कॉर्नफ्लोर ना जाल्यार चणा पीठ घालयत 1 टीस्पून मीठा पिठी हंग उद्दा घालक म्हणना मीठ घाल तक्षण उद्दा सोडता आणि अर्ध कप तितले बॉम्बे रवा हंग बॉम्बे रुलावा बदला तांदला रव घालयत तांदला रव घाल्यार मस्त कर्कुरी जाता हंग बॉम्बे रवा घालचल्यार घाली तक्षण पोळ काडका कायल सम तापोवन 1 टेबल स्पून तेल घालून घेवन पोळ अशी पातळून घेवया हंग मुलंगीची रुची चड जावक जाल्यार रुलावा उणी केल्यार जाल्या आणि ताच्या एज्जाक अशें तेल घालून घेवया एज्जा तेल घाल्यार लायक कर्कुरी जाता धामकून घेवन सना उज्यार 1 मिनिट भाजून घेवया 1 मिनिट जाल्या नंतर मदें तो सम तेल घालून घेवन उमती घालून घेवया सना उज्यारी वापस 1 मिनिट भाजला जाल्या सन्ना पोळ केन्नायची सना उज्यारी उगूर भाजून घेवका नाजाल्यार तितले कर्कुरी जायना सुरक्षित आणि दाळे वटो हे सन्ना पोळ भारी लायक रुची खंडित ट्राय करेन ती आणि कशी जाली म्हणून आमगेल कमेंटान तू सांगेन ती आमगेल ब्लॉग बरयलेलो आसा लिंक डिस्क्रिप्शनांत आनी कमेंटान दिता पळयन ती थँक्यू